Corjevunt, Otme Apusot, Miss Petruita, John Anicini Meneses, Somplella Dominic Fernandez, Achotme and Miss Petruita, Tachi Family. Baba Che, Aniputa Che, and Pobit, Atmea Che Nabi. Amen. Amja Sumyan Jesu Christ, Tachi Kurpa, Devatsamog. Ani cuvit atmeațu ei cu tum ce sobeasu. Tum ce sobeasu. E povitritin faute cori mantu de un cecatir. Am cea pat ca ce duc durul de a vacore a nea ca mea ca core în boxoare în vacuia. Am pat ki सोर पदवेदा देवा आणि तुमका बाबा वर्णनो मजो ज्ञा उच्चारून सांगता मनांचितून तोडा उच्चारून वाईट आदारून आणि बरे सोडून हांवें जायती भक्तां केल्यान ओ मजो अपराध ओ मजो अपराध ओ मजो भोव मोड अपराध या पसोर पगे सदां द्वार मुरलीक सगळ्या देवतांक आणि भक्तांक आणि तुमका बाबा वर्णनो मुझे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनोदी कोराज म्हणून प्रार्थना मागता सोर पदवेदा देव आमची काकूत करून आणि आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूंक सुम्या काकूत कोर सुम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुम्या काकूत कोर सुम्या काकूत कोर प्रार्थना सरस्परा तुझ्या धन दक्षाक भाग्योन चालसाक दिल्ली दिल्लो पवित आत्मो तुजे सोबेचेर निरंतरी पाठय ताचे वरवीं थांबनासतना तिचे रुपांतर कर आनी जेजूचो रुपकार घेवन ताच्या मुखामळाचो पुरजोर संवसाराक दाखोवंक तिका करपा दी हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोच खरो देव तुजे सवे पवीत आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक भाग्योन पावलून फिलिपकारान बरयलेले चिटी वेले वाचो म्हज्या प्रितीच्यान हांव तुमचे मदें आसलो तेन्ना तुमी म्हज्या उतराक कालतीं आसल्या तेच भाशेन आतां हांव तुमचे थावन पयस आसतना तुमी कालतीं आसची अदीक गरज आनी भिरांतीन आनी गांभिर्यान तुमचें सोडवणेचें काम चलयत रावात खरेंच बरी खोशी आनी बरी कर्मी आपले मोगाचे येवजणे प्रमाणे देवूच तुमचे भितर घालीत आसा विवाद करिनासतना न्हय म्हूण गुणगुणनासतना कितें करचें आसा तें करात हे भाशेन तुमी निरपराधी आनी निर्मळ खोटे आनी बासपड पिणके मदें कोत नासलोली देवाची भुरगीं जावंक पावतल्यात जिगजिगत्या नखेत्रां परी तुमी संवसारांत परजळटल्यात आनी जिविताचें उतर ताका दाखयतल्यात अशी तुमी चलशात जाल्यार क्रिस्ताच्या दिसा सगळे म्हजे प्रयत्न आनी कश्ट निर्फळ जावंक ना म्हूण म्हाका अभिमान भोगतलो तुमच्या भावार्थाचो यत्न आनी भेटोवणी जाता तातूंत म्हजें रगत वारूंक पडत तर हांव खुशाल आनी तुमा सगळ्यां बरोबर हांव संतोश करीत जातलो तशी तुमी खुशाल जावन म्हजे बरोबर संतोश करीत जायात देवाचें उतर देवाचें व्हड उपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जवाब जातलो सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड सर्वेस्पोर म्हजो तारूक कोणूच म्हाका भेंकणायना
कोणाचेंच म्हाका भेना सर्वेस्पोर एकलोच एकलो म्हज्या जिवाचो किल्लो देखून कोणाचेच मुखार म्हाका येना कांपेरो जबाब सर्वेस्पोर म्हजो स्वाड म्हजो थारो सर्वेस्पोरा लागीं हांव एकूच मागता विस्वासान म्हजी आशा एकूच ही सर्वेस्पराच्या घरांत म्हजें तिकाण करून घेवंक सर्वेस्पराची गोडवाय चाकून दादोशी जावंक ताच्या पवित्र घराचेर दोळे लावून दीस काडप जबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्परा देवाची प्रिती आनी बोडेपण म्हाका भोगूंक मेळटली ही कात्री घेवन जियेता काळीज तुजें गोठ कर थीर राव सदां बरवाशा सर्वेस्परा देवाचेर विस्वास दवर पातयेवन राव जबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो उद्गार सर्वेस्पराक जोय जोय जेजू नांवा खातीर बेमान भोगशात जाल्यार तुमी खरेंच बागी देवा आत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा सर्वेस्पराक जोय सरेस्पोर तुमचे सव्यासून तुमचे सव्यासून लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सम्या खूब लोकांचे सोमे जेजू बरोबर चलताले आनी ताणें वळून तांकां म्हटलें जो कोण म्हजेशी येता आनी आपलो बापूय आवय बायल भुरगीं भाव भयणी हांचो आनी आपल्या जिवाचो द्वेस करिना जायत ताच्यान म्हजो शिस्त जावन असो जो कोण आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येयना ताच्यान म्हजो शिस्त जावन असो तुमचे भितरलो कोणूय एक घोकूर बांदून सोदीत जाल्यार तो सोंपूंक गरज तितलो खर्च आपणा लागीं जायत की ना हाचो आदीं पयलो बसून अदमास करचो ना जाय ना तर मुदयांत घातल्या उपरांत काम शाणकी पावूंक ताका तांक ना जाल्यार पोलेतात तीं ताच्यो मुस्कुऱ्यो कोत्तलीन आनी म्हणटलीन ह्या मनशान बांदूंक आडायलें पूण ताच्यान सोंपूंक नजो जालें वो कोण राजा दुसऱ्या एका राजाचेर झूज करूंक वेतलो जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000 फौज हाडटा ताका आपणाच्यान फुडो करूंक जाता की ना ते आदीं पयलें वचून चिंतिना जायना तर तो पयसूच आसतना निरोपी धाडून समाधानाची बोली करून म्हूण तो मागतलो तेच भाशेन तुमचे मदलो कोणूय आपणा लागीं आसत तितल्यायकूय पाठ करिना जायत जाल्यार ताच्यान म्हजो शिस्त जावन असो जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ओगाल भयणी भावांनी थोडीं वर्सां आदीं आमचे कॅथलिक धर्मान आमचे वडील आमकां पवित्र पुस्तक वाचून चड करिनासले कित्याक पवित्र पुस्तक खरेपणी वाचून आनी समजूंक इतलें सोंपें न्हय जरी तर आमी बरयलां तें वाचतां आनी सजमतांव की हेंच जेजू आमकां आनी कोण आमकां सांगूंक सोदता तें सारकें न्हय पवित्र पुस्तकाची जाणकारी इतले सोंपेपणी आमकां मेळना मागणें करचें पडटा नियाळ करचें पडटा आनी कशे भाशेन हें पवित्र पुस्तक बरयलां कितें त्या तेंपार लोक चिंतालो कशे परी हें देवाचें सोद ताणें उतरांनी घातलां मनशाच्या उतरांनी घातलां हें जाणां जावंक एकदम गरजेचें आमी जाणां जेजू वेगवेगळे भाशेन
कोवीद पुस्तकान उलयता। ताच्या तेंपार पळय म्हणण्यो आसल्यो, ताच्या तेंपार पळय उलोवपाचो स्टायल आसली ती घेवन जेजू आमकां देवाचें स्वत सांगता। हें जाणा जावन गरजेचें। जेन्ना आयज जेजू म्हणटा जरी तर तुमी म्हजो पाटलाव करूंक सोदतात जाल्यार तुमच्या आवय बापायक तुमी सोडून दिवचो अशें म्हणूंक सोदता, हेचें स्वत कितें काय हें जाणा जावन गरजेचें। आनी दुसऱ्या स्वताचेर जेजू म्हणटा जरी तो तुजो दोळो या तुजे हात वा पांय तुका वायट करूंक दितात ते कातरून उडय। निसंदे आमी म्हणू येता ह्या उतरां फाटल्यान आनीक कितें आसा वो त्या तेंपार अशें म्हणटाले कितें सांगपाक। तर आयज जेन्ना जेजू आमकां म्हणटा जरी तो तूं जो तूं मोग कोत्ताय त्या वस्तूंचो द्वेष करिनाय म्हूण हे जरी तर तुज्या जिवितान आनी दुसऱ्यो खोती आनी चिंतना आसात तर तूं म्हजो पाटलावदार जावंक तुज्यान जायना। जरी तर हांव खरेपणी जेजूचो पाटलावदार जातलो हांवें जायत्यो वस्तू पयल्यो सोडच्यो पडटात। पातो वो समाज जे आमकां करूंक सांगता तें समाजा प्रमाणे आमी चलना। तर जेजूचीं उतरां समजूंक आमकां पवित्रत्वाची गरज। जेजू कितें सांगता तें तर आयज आमकां जेजू सांगता चत्रायेन सरा, तुमच्या मनान कितें येयलें तें फुडें करूंक फुडें सरनाकात, पयलें चिंतात, चिंतल्या उपरांत तुमी निर्णय घेयात। जावं जेजूचो पाटलाव करूंक जावं आमच्या जिविताच्यो दुसऱ्यो वस्तू म्हणजे कितेंय करचे आदी उलोवचे आदी म्हणचे आदी आमी चिंतूंक जाय हीं म्हजीं उतरां ह्यो म्हज्यो पोरण्यो कश्यो दुसऱ्यांचेर पडटल्यो काय, कितें दुसरो समजतलो, ताचो अर्थ कितें, कशे भाशेन हांव जें कोत्ता दुसऱ्यांच्या बऱ्याक वायटाक पडटा हें जाणा जावन आमकां करचेचें। आयज मागुया देवाची कृपा आमच्या जिविताचेर सदांच बरें पयलें करूंक आनी कोत्ता आसतना चिंत दिवन आयकूंक चिंत दिवन करूंक बेश्टेंच म्हज्या मनान कितें येयलें तर हांवें कितें म्हटलें वो बेश्टेंच हांवें कितें केलें। मागुया पवित्रत्वाचें बळ आमच्या जिवितान आमकां मार्ग दर्शन दिवंक आमी सरस्परा देवा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दीन वाचता, तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिला तो उंडो आमी तुका पेटयता, प्रितमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो। सस्नाच्या सस्नान देवा सरस्परा देवा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दीन वाचता, तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिला तो दाखांचो सोरो तुका पेटयता, दाख वाळीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां उदमीक पिवन जातलो। सस्नाच्या सस्नान देवाचो सरस्परा देवा लांबीक मनान आनी पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तुका मानतात असलें जावं। म्हज्या खोट्यापणांत लोक म्हाका दोन काळ सरस्परा सगळ्या म्हज्या पातकांत लोक म्हज्या भावा भयणो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात। आमच्या आनी आपले पवीत सुरेच्या देवाक सुरेस्कोर मानून घेव बापा आमच्या सासणीक गोंवल्या भाग्योन चार्ल्स तुजे पुर्जेचो गोंवली आपणा पासत आनी आपले पुर्जे पासत भेटयलो तेंच बलिदान आमी तुका समर्पितां।
ह्या बलिदाना वरवीं जशें ताची भोंवली उरपा आनी हेर सुगूण तुवें वाडयले तशेंच आमच्या घोंवल्यांची उर्बा पेटय आनी आमच्या जण एकल्याच्या बेसाक गोरोस ते सुगूण वाडून आमचें जिवीत फलाबरीत कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सरस्पोत तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं आमची कालसां उबारुया सरस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया सरस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काली आनी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायल्यांक उपजवून दर एका कालार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोलान सफोल कोत्ताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां घोवाई कोत्ताय. तुजे सोरवणीचो फोळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगातीन संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलगराचो सरस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवांत उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नामी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवीत आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं की आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगो आपलेच खोशेन गोश्ट मरोन ससुंकेच्या आदीन ताणें उमरो घेतलो. तुका दीन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हटले हो तुमी समेस घ्यात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर तुजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दीन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटले तुमी समेस घेयात आनी आत्रे पियेयात ही म्हज्या रगताची काळज. नव्या आनी सासनीक कररांचे हे रगत पातकांचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा. बाळताचो दुसरो गोट गोटया सोम्या जेजू आमी हो हुंडो खाता आनी एक आलशिंतलें येता इतले पावटी तूं वय भोवान येवसोर आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उपास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोरवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमासनेस्तान पवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवीत सुभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलिप नेवी आमच्या भोवनी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची कापणूक कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे बरजरीत मुखा मोळ पडून फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती तिचो पुती भाग्यवान जोजे भाग्यवान धरून दिता आनी सर काली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटवली तांच्या संगता तुजी महिमा गाबूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर बंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुरवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजे नाव पुलीत जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान संवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरमाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पात्रांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठार सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरता म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचे न्हय पूण तुजे भुवी सुभेच्या भारताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं मोगान एकामेकाक शांती देवाचे श्री संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती आमच्या सुमयाचे सुख्रिस्ताची पुरी आनी भक्ताचे सोडले वरवीं आमकां दिसतल्यान सासनाचे जिवीत मेळून सुमयाचे सुख्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवन घेता ती आमचे जोडटी आनी खासदारी ना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या वतीन तशेंच पुरी भलायकी तशेंच हो जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयाच्या जेवणांक आपयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या काळ सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासनाच्या जिवितांत आमकां सांबाळून प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुवें विचून काडलेल्या गोंडल्या बाग्यों चालसान आपल्या मुनयारपणान विश्वासीपणाची आनी प्रितीमोगाचें कोरण्यांनी उमेदीची पोरजोलीत देख आमकां दिल्या आमी आमच्या भेसाच्या कायद्यांनी विश्वासी रावंक आनी प्रितीमोगाच्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत भरूंक आतां घेतलेल्या जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणा वरवीं नवी घटाय आमकां दी या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन
सोरेस्पोर तुमचे सोव्यासु तुमचे सोव्यासु सोर पुद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचें